कुडचडेचे युवा उद्योजक आणि काँग्रेसचे नेते अमित पाटकरांनी व्हायब्रंट कुडचडे अंतर्गत 47 बुथांमध्ये मोफत नेत्र तपासणी शिबिराचं आयोजन केलं आहे। या शिबिराचा उद्घाटन सोहळा दिमाखात पार पडला। या सोहळ्याला प्रमुख पाहुणे म्हणून IMA गोवाचे डॉक्टर विनायक बुवाजी उपस्थित होते। As an initiative to promote health and fitness, आम्ही in association with मातोश्री सेवा धाम आरोग्य सेवा ट्रस्ट मुंबई यांच्या बरोबर मिळून एक फ्री आय चेकअप कॅम्प ऑर्गनायज केला, जो फुडल्या 48 डेज फुल कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सी बरोबर जातलो। आज आम्ही तो हांगा बेबकेगाळ बूथ नंबर 23 वयल्यान चालू केला। हो कार्यक्रम सकाळी 9 ते सांजे 5 असो फुल दिसभर आसतलो, जातून 3 ऑप्टोमेट्रिस्ट आसात जे दोळे चेक करतले। समजा कोणाकूय कॅटरॅक्ट आसा जाल्यार देन वी विल असिस्ट देम फॉर फर्दर ऑपरेशन। तशेंच ग्लुकोमा, समजा कोणाकूय स्पेक्स जाय जाल्यार वी विल प्रोवायड फ्री स्पेक्स। हो कार्यक्रम घडोवन हाडपाचो हेतू इतलोच की कोविड टायमार लोकांक घरांतल्यान भायर सरपाक त्रास जाता, स्पेशली जाणटे लोक एक तर घरांतल्यान भायर सरपाक मेळना, दुसरें आज हे कोविड महामारीक लागून खुबशे त्रास जाल्या। सो अशेंच उलयता उलयता एक दीस आमी सगळे जाण बशिल्ले तेन्ना आमी डिसायड केलें की असलो एक हेल्थ कॅम्प ऑर्गनायज करया जो फूल कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोकांक खंय तरी हाजो फायदो जातलो। कोविड टायमार आमी इनफॅक्ट ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर हाडले, ऑक्सिमिटर्स लोकांक प्रोवायड केले, खूबशे आमचे कडेन जाता ते आमी प्रयत्न केले लोकांक। म्हाका दिसता खंय तरी सरकारान हेल्थ हें मातशें इम्पॉर्टन्स घेवपाक जाय। कुडचड्यार आज एक्चुली आमी वी शूड बी प्रिविलेज दॅट आज IMAचो प्रेसिडेंट आमचो कुडचडकार आसा, आमचे डॉक्टर विनायक बुवाजी इज द प्रेसिडेंट ऑफ इंडियन मेडिकल असोसिएशन गोवा विंग। आणि दोतोर तुमकां एक सगळे कुडचडकारा वतीन एक रिक्वेस्ट करपाक सोदता की तुमी मातसो सरकाराचेर दबाव हाडात आणि जे आमचे हेल्थ सेंटर जे इनकम्प्लीट आसा लास्ट 7 वर्सां जाली ताजेर मातसो खंय तरी IMAचो एक मातसो प्रेशर येवनी, सो दॅट हेल्थ सेंटर जर तर चालू जालें जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे लोकांक ताजो फायदो जातलो। खूब गरज आसा आमकां कुडचडकारांक। But having a checkup of our eyesight also is having to know what is the fitness of our eyesight, because only when we have a good eyesight we are going to live a very healthy normal life. And I'm very happy for this activity which is done through Matoshri Sevadham Arogya Seva Trust Mumbai. Thank you so much for coming all over from Mumbai and to deliver us about our eye health. As we all know, as Amit Baba also has said, we are all stuck with COVID last 2 years.
We could not get out for our health issues. We could not go anywhere. Even doctors were restricted in performing the activities. In fact, there was a concept, whatever branch of doctor he was, first give your services to COVID. And we try to give some justice to COVID or to COVID patients through our association. But at the same time, when the intensity of COVID is coming down, in fact, yesterday only we had a meeting of steering task force committee in Panjim. A discussion was there. The intensity of COVID is coming down, but that doesn't mean that we are free and it is not totally gone. It is going to remain with us. A point raised by our leader Amit Bab regarding the improvisation of the premises of the health center in Kurcharam. All over Goa, the standards of the health centers, government was trying to improvise. All the buildings, the infrastructure had changed, and they are in the process of changing from a primitive structure to a newer structure. Of course, definitely it comes with time, it comes with money, and it comes with manpower. We have already pushed our request for this to the government to improvise and to fill up with the more manpower, because when you expand, the staff remains the same, and definitely we need to deploy more staff for coming to an efficiency of working to a higher level. That is already in the process. Probably it may appear in your tenure, if so, and let's hopefully look at it. With these few words, I will not take more time. It's quite hot, but again, once again, in the capacity of President, Indian Medical Association, which is always going to be behind you for your health educational activities, community activities, I congratulate Amit Bab, Pushkal Bab, and other his colleagues who are sitting on the desk, and definitely Madam Dipti, who has been always blessing for all these activities. Thank you once again to all of you to attend this function in this hot sun. Thank you so much. सगळ्यांक नमस्कार. आम्ही वायब्रंट कुडचडे हाच्या अंडर इन असोसिएशन विथ मातोश्री सेवा ट्रस्ट मुंबय आमी हो फ्री आय चॅकअप कॅम्प घडोवन हाडिल्लो आसा फूल कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक. कॉन्सेप्ट असो की आतां सध्या सरकार तुमच्या दारी म्हणटात ते एक दीस येवन 3 वरांनी सरकार प्रत्येक 27,000 लोकांच्या दारान पावपाक शकना. दॅट इज ऑल गिमिक्स. आमी हो प्रत्येक बुथार कार्यक्रम जातलो सकाळी 9 ते 5 आणि आमचे 3 ऑप्टिमिस्ट्री आसा जे चॅक करतात. समजा कॅट्रॅक आसा किंवा समजा कोणाक स्पेक्स आसा जाल्यार ऑन द स्पॉट वी आर गिवींग देम फ्री स्पेक्स आणि तांचें कन्सल्टेशनूय जाता. सो समजा कोणाकूय ऑपरेशन जर करपाचें आसा जाल्यार वी वील असिस्ट देम आणि तांचे टू गेट ऑपरेटेड एट GMC वील हेल्प. हो कार्यक्रम करपाचो हेतू इतलोच की सध्या कोविडाच्या महामारीक लागून एक तर लोकांक भायर सरनात लोक, दुसरे लोकांनी निग्लेक्ट चडशे कितें जाता दोळ्यांक मातसो स्ट्रेन आयलो म्हणटकीर लोक निग्लेक्ट करता, चड ताजेर भर दिना. आमकां अशें दिसलें की खंय तरी आमी एक हो आय कॅम्प केलो जाल्यार लोक खंय तरी येवन एटलिस्ट आपली काळजी घेतले दोळ्याची. ताका लागून हो आमी प्रत्येक बूथ वायज घडोवन हाडला आनी 48 डेज हो कार्यक्रम चलतलो. हेल्थ म्हणटा तो मातसो लागींचो सब्जेक्ट म्हज्या, कित्याक बिफोर लिबरेशन म्हणल्यार फर्स्ट कुडचड्यार हेल्थ सेंटर तें आमचे आज्यान तेन्ना बांदिल्लें आनी ऑलमोस्ट 7-8 वर्सां हेल्थ सेंटर म्हणजे कुडचडेचें हेल्थ सेंटर वॉज प्रायवेटली ऑपरेटींग इन आवर हावज. मागीर सबसिक्वेंटली जेन्ना आफ्टर लिबरेशन जेन्ना हेल्थ सेंटर जालें देन इट वॉज शिफ्टेड. ताज्या उपरांत आज्यानूय खूब काम केलां, बापायनूय खूब हेल्थ सेक्टरान काम केलां आनी कोवीड टायमारूय आमी खुबशे म्हणल्यार लोकांक इन टर्म्स ऑफ ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर म्हणा तुमी, ऑक्सिमिटर्स, मागीर सॅनिटायझर्स, मागीर इवन आमी लोकांक फ्री मील सुद्दां प्रोवायड केले ड्युरींग कोवीड टायम. आनी आमी एक स्टेट ऑफ द आर्ट कार्डिओवॅस्क्युलर एम्बुलन्स हाडल्या जी कुडचड्यार म्हाका दिसता एक्चुली बेजीक एम्बुलन्साची गरज आशिल्ली.
हांगा 108 आसा ती केन्ना आसता आसना आनी जी हेल्थ सेंटरान एम्बुलन्स आसा ती तर सारकीच ना. आय मीन जेन्ना आमचें एजिटेशन जाल्लें तेन्ना इनफॅक्ट ती एम्बुलन्सूय म्हणजे तुमकां दिश्टी पडिल्ली आसतली सायडीन. सो ताका लागून आमी चिंतलें की बेजिकली आय वॉन्ट टू गीव द स्टेट म्हणल्यार द बेस्ट सर्वीस टू पीपल ऑफ कुडचडें. हातून पॉलिटिकल मायलेजीचो प्रश्नूच ना. समज जर तर पॉलिटिकल मायलेजीक लागून केल्ली आशिल्ली जाल्यार खंयची तरी एक बेजीक सादी ओमनी हाडून जस्ट फॉर पब्लिसिटी स्टंट ती करता आशिल्ले. बट वी हॅव चोजन द बेस्ट टॉप ऑफ द लायन एम्बुलन्स जस्ट बिकॉज की खंय तरी समजा आमी आज एक लोकांचो जीव वाचोवपाक शकता जाल्यार तें जें सूख आसा पळय तें दॅट इज अल्टिमेट. एंड दुसरें तुमी विचारलें की कुडचड्यार लॅकींग कितें आसा इन हेल्थ. आय थिंक हेल्थ सेक्टरान खूब दुर्लक्ष जाल्लें आसा कुडचड्यार. हेल्थ सेंटर जें आसा तें 2015च्यान सरकार बांदीत आसा, अजून कंप्लीट जायना. आनी खंय तरी आमदार एक्सक्युजीस दिता की कोवीड टायम आशिल्लो, मटेरियल मेळना, इन्स्ट्रुमेंट्स मेळना, लेबर मेळना. बट आय थिंक दॅट इज एन सिली एक्सक्यूज बिकॉज कोवीड टायमाचेर लोकांनी विदीन अ शॉर्ट स्पॅन इवन 100 बेडेड हॉस्पिटल सुद्दां उबी केली विदीन 4-5 days. आनी हेल्थ इज ऑलवेज अ प्रायोरिटी आनी हॉस्पिटल इज कन्सिडर्ड एज इमर्जन्सी सर्विसीस. सो तें खंय तरी पयलीं जावपाक जाय आशिल्लें. आनी दुर्दैवाची गोश्ट जें सरकारान पयर सरकार तुमच्या दारी हो एक प्रोग्राम घडोवन हाडलो. तो प्रोग्राम तांणी अनफॉर्च्युनेटली पार्किंगान केलो ऑफ द हेल्थ सेंटर. आय मीन आय कांट अंडरस्टँड की आमचो लोकल MLA वॉट इज ही थिंकींग. तुका कम्युनिटी सेंटर रवींद्र भवन आशिल्लें नाल्यार तुवें आनी खंय तरी हो प्रोग्राम करचो आशिल्लो. पार्किंग हॉस्पिटलाच्या पार्किंगान वीच इज नॉट कंप्लिटेड थंय तूं हो सरकार तुमच्या दारी प्रोग्राम करता म्हणल्यार दीस इज लायक एन इन्सल्ट टू द पीपल ऑफ कुडचडें. सो हेल्थ सेक्टरान कुडचड्यार कांयच जाल्लें ना. सो येता त्या आय थिंक इलेक्शन्स आर रावंड द कॉर्नर. सो आय वील लायक टू अपील सगळ्या कुडचडेच्या जनतेक की ह्या फावट आमी बदल करया. जातून कुडचड्यार जें कांय जावना आय मीन म्हाका तर अशें दिसता की कुडचडे सगळे हातून लॅकींग आसा इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट, इन टर्म्स ऑफ एज्युकेशन, इन टर्म्स ऑफ बिजनेस ऑपॉर्च्युनिटीज, इन टर्म्स ऑफ मार्केट म्हणा, वुमन एम्पावरमेंट. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी समज जर तर करतलो जाल्यार खंय तरी म्हाका दिसता बदल हो करचो पडटलो. आनी जे आमी वायब्रंट कुडचडे थीम घेवन जे लोकां कडेन गेल्या आज सगळे लोक म्हणटा की कुडचडें हें वायब्रंट जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता लोकांचे पल्सूय आज इन टर्म्स ऑफ वायब्रंटाच्या डायरेक्शनान उलोवपाक लागला. न्ही म्हजे कडेन जें जाता तें हांव करत आसा. आनी सपोज आय मीन म्हणल्यार आज इलेक्शनाक येवपाचें कारण हेंच की बियॉन्ड सोशल सर्वीस आज खुबश्यो गोश्टी तुमकां सांगले ज्यो जाग्यार घालतलो जाल्यार आय थिंक समवेर यू नीड टू रिप्रेझेंट एज अ आय मीन इलेक्टेड मेंबर टू डू सर्टन थिंग्स. आनी हेल्थ आय थिंक जशें हांव पयलींच्यान सांगत आसा हेल्थ आनी लायव्हलीहूड इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड इन टर्म्स ऑफ बिजनेस ह्यो दोन गोश्टी प्रायोरिटीचेर आमी घेतले. आनी बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चरान लायट उदक हें बेजीक हें मनीस जल्मा आयलो की ताचो हक्क तो तें वी कांट से की आपूण आज रोड बांदलो की डेव्हलपमेंट केलो म्हणून. दॅट एक्चुअली इज नॉट. एटलिस्ट 21st सेंच्युरीन तरी आमी तें धोरण घेवन वचपा जायना मुखार. म्हाजें सांगपाचें इतलें की बरी ताणें आयडिया केली. कित्याक आज ह्या लोकांक दोळ्यांचे म्हणल्यार खूब प्रॉब्लेम सगळ्यांक आसा आनी सगळेच दोळे तपासूंक जावं हें करपाक वचपाक शकनात. तेंचे खातीर हांणी जें पळय दवरलें तें एकदम बरें केलें. म्हणजे मनशाक दृश्टी बरी मेळची. कॅम्प किंचीत एक तर मागीर कोणाची खबरच आसना. पूण म्हाका इतली आशा दिसता. आनी एक सांगपाक म्हणल्यार हांगा सगळ्यांत पयलीं ही फाटली पाटकार निवास ही बिल्डींग जी पळय आसा हे बिल्डिंगेन विजयालक्ष्मी पंडीत आयिल्ली स्टार्टिंगाक पयलीं. आनी खरें राजकारण जालें ते बिल्डिंगेंतल्यान स्टार्ट जाल्लें हांगा. पूण तेजे नंतर हे केन्नाच अशें ओपनली जावं हें करून केन्नाच हें हातून हें नाशिल्लें. आयची परिस्थिती अशी जाली हांगा की कोणाचो वाली कोणूच ना
आनी मोस्टली आमकां कुडचड्यार बाबा कितें प्रसंग आयलो जाल्यार सांगले जाल्यार करतले अशें आसना. सर स्वार्थाक पेटल्या अशें. हो भुरगो निस्वार्थी, हांव हांकां ल्हानपणा सुद्दां वळखता आनी कितें तरी हे लोकां खातीर करतलो ही म्हाजी हांव आशा ग्रांट धरता सामकी. जी गोश्टी पळय लोकांनी केल्यो नाशिल्ल्यो त्या हातूंतल्यान तो हें करता, म्हणजे लोकांक हेल्प करता. आनी एक लोकांकय आतां तेजे विशीं आशा जाल्या. सांगपाक म्हणल्यार कितें तो फुडें काम करतलो आमचे कुडचड्या खातीर अशें म्हाकाय दिसता. इतलें सांगता हांव तुका. ताचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो ताका आनी तें पळोवनूय बी हांव थांबलो. हांव हरशीं हांगा आसाच पूण काही कारणां खातीर हांव पावलो नाशिल्लो. आतां पळयत म्हाका इतली उमेद जाली, वा शाबास म्हणलें. आनी आज हे दिसांनी तेगेले पेपराचेर याद आसा. आज हांगा फाल्यां हें परत थंय आनी खंय दवरलें शिबीर. आतां म्हाका दिसता रवींद्र भवना एक कितें तरी प्रोग्राम ताणें दवरल्यात. आनी ही जी पळय तेगेली दोळ्यांचेर दाखोवपाक सगळे प्रत्येक बुथाचेर करतलो अशें म्हाका आतां एक कार्यकर्त्यान सांगलें की प्रत्येक बुथाचेर आमी हें दवरतले म्हणून. इतलें म्हाका बरें दिसलें. जावं म्हणलें एक गरिबांक आमच्या सारक्यांक एक सुविधा ही दारांत आयली. कित्याक थोडे लोक आतां कितें प्रशासन दारांत, हें प्रशासन आमी कितल्या फावट पळयलां दारांत. एका दिसाचें काम जालें बैल मेलो म्हणून एक आमगे कोंकणीन म्हण आसा तशी गजाली. ते मागीर कोणाची वास्तू सरना. पूण हांव इतलेंच एक आश्वासन दितां कित्याक हे हेका हांव ल्हान आसतना तो आज पर्यंत पळयतां की हो मुखार व्हरतलो. देवानी हे लोकांनी ताका साथ दिवचो, इतलेंच म्हाजी रिक्वेस्ट. आज अमित पाटकर वायब्रंट कुडचडे बॅनरा अंडर खुबशीं कामां घडोवन हाडटा. ताच्या अंडर आज ताणें एक मातोश्री एक ट्रस्टा बरोबर मेळून आय कॅम्प ऑर्गनायज केला. ताका तुमी प्रतिसाद पळयल्यार कळटलो. अप्रोक्सिमेटली 100-125 लोक मायजूच ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा. आनी तो अश्यो खुबश्यो गोश्टी हेल्था बाबतींत इतलो सिरियस आसा आनी जो गोश्टी ज्यो तो सांगता उलयता त्यो डिलिव्हरी करता हें आमी पळयल्लें आसा. आनी ताजे बरोबर ताणें आजूय अशें म्हटलां की एक स्पोर्ट्साचो तो स्टेट ऑफ द आर्ट असो एक स्पोर्ट्स एरिना करतलो कुडचड्यार. जो ताणें म्हटलां तें करतलो हें आमकां पुरेपूर खबर आसा की ताणें हेजे पयलीं डिलिव्हर केला आनी हेजे मुखारूय तो करतलो. आनी तें केल्ल्या कारणान युथाक भरपूर प्रतिसाद मेळटलो आनी तांकां सपोर्टी तो बरो ताजो बॅकबोन असो तो उबो रावता सदांच युथा फाटल्यान. हेजे पयलीं टुर्नामेंट म्हण खुबश्यो गोश्टी ताणें घडोवन हाडिल्ल्यो आसा. आनी आय कॅम्पाचें सांगपाक म्हटल्यार कितें आसा, आज सगळें ऑनलायन जाल्ल्या कारणान भुरग्यांक तर सामकी गरजेची वस्त आसा जी खंय तरी फाटीं पडताले कुडचड्या तें आतां मुखार वचपाक लागलां वायब्रंट कुडचडे बॅनरा अंडर अशें म्हाका दिसता. ऑल 47 बुथाचेर केन्नाच जाल्लें ना. हें फर्स्ट टायम घडून येता आनी ताका एक लोकांचो प्रतिसादूय भरपूर मेळटलो अशें दिसता. कित्याक आमच्या बुथार बूथ 36 हांवें फक्त म्हटलें लोकांक जाल्यार तांणी खूब जाणांनी आमकां हें बरें दिलें, रिस्पॉन्स खूब बरो आशिल्लो. हांव आतां आयल्लो चॅक करपाक आयल्लो आनीक ही जशी जशी भीड पळयली त्या मनान अशें दिसूंक लागलां की लोकांक एक आपुलकी आसा, अमित पाटकराचेर एक आपुलकी आसा अशी दिसपाक लागलें. हांव एक पॉलिटिशनच पूण म्हाका अशें दिसता की आयज कुडचड्यार चलता ती हुकुमशाही पयस करतले, ही दादागिरी पयस करतले जाल्यार ताका फायट दिवपाक अमित पाटकारच. आनीक जें सरकार तुमच्या दारी म्हणून जें सांगलें तें सरकार तुमच्या दारी हें हॉस्पिटलांनी रवींद्र भवनांनी केलां तें सरकार तुमच्या दारी न्ही. आयज अशें दिसता अमित पाटकर इनिशिएटीव वायब्रंट कुडचडे हें अमित पाटकरान करून दाखयलां. म्हळ्यार अमित पाटकरान अशें करून दाखयलां की सरकार तुमच्या दारी न्ही, अमित पाटकर तुमच्या दारी, वायब्रंट तुमच्या दारी हें अमित पाटकरान करून दाखयलां. आनी तो बूथ लेवलाचेर प्रत्येक बूथ लेवलाचेर अशी जर तर व्हरत जाल्यार तो 101% कुडचड्यार वीन कॅन्डिडेट आनी इलेक्ट जातलो. आनी लोक तेजेर अशी इम्प्रेस आसात की आमकां जाय तसो कॅन्डिडेट आमच्या फुड्यांक आमकां लाभला आनी आमच्या फुड्यांक येता आनी आमकां तेजी आन्सर तेजे कडल्यान आमकां रोखड्या मेळटा. आज हे वायब्रंट कुडचडे आनी अमित पाटकर इनिशिएटीव पाटकर भवन अमित पाटकर भवन जे आय चॅकअप कॅम्प घेतला आनी सेवा धाम मुंबय तेज्या मार्फत ते दोगांनी जोड पावलान तेजे कॅम्प घेतला. ती आज खंय तरी एक बरी गजाल कुडचड्यार घडटा. कारण कुडचड्यार खुबशीं वर्सां जालीं अशी मेगा प्रोग्राम म्हळ्यार जो खंय तरी फूल आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी कवर करपी असो प्रोग्राम केन्ना घडलो ना खुबशीं वर्सां. आज खंय तरी म्हाका 8-9 वर्सां नंतर खंय तरी असो प्रोग्राम घडटा.
कारण फाटल्यान म्हाका याद जाता फाटली एक 10 वर्सां पयलीं स्थानीक आमदारान घेतलो असोच प्रोग्राम, पूण तेजे नंतर तेणें कांय घेवना. सो अमित पाटकर बाबा कडेन आनी एक विनंती करता हांव की तशें करनाका की हो प्रत्येक वर्साक खंय तरी एक असो प्रोग्राम जावचो, इतली म्हाका तेजे कडेन मागणी. आनीक हे अशे प्रोग्राम घेत रावचे. आनी इवन आय चॅकअपूच न्हू, आनी खंय तरी आनी फाटल्या दिसांनी तेणें आनी एक मेडिकल हेल्थ चॅकअप कॅम्प घेतलो. तसोच अशे खुबशे कॅम्प वेगळे वेगळे इवन स्टुडंट्सां खातीर खंय तरी सेमिनार जावं वेगळे वेगळे फेर जॉब फेर्स बी घेवचे. इतली आज हांव आतां पळय अमित पाटकर बाबान म्हाका आपयल्लो म्हणून एक मान दिवन तेणें आपयलो. सो हांव हांगा आयिल्लो. सो हांगा प्रतिसाद पळयलो जाल्यार बरो आहा, उत्स्फूर्त प्रतिसाद आहा. कारण आज खूब वर्सांनी एक कॅम्प जाल्ले कारणान खंय तरी लाभार्थी लोक म्हळ्यार जे आमच्या मतदारसंघात खंय तरी लोकांक दिसता खंय तरी आपले एक दोळे चॅक करून घेवचे ते येता. कित्याक हांव सुद्दां स्वताक केन्ना मुद्दम आय क्लिनिकां वचून चॅक करना, बरें आसा म्हणटा दोळे, पूण एक खंय तरी फ्री चॅकअप कॅम्प आसलो म्हणटा कोण तरी येता आनी चॅक करता, तेजेर ताका कळटा आपली दोळ्यांची कशी स्टेटस कितें आसा तो. सो त्या खातीर बरें आहा. अशें अमित पाटकरान केलां तें एकदम बरें. कित्याक हांव दोळ्या लागून फोंड्या धांवता राजेश भटा कडेन, एक दीस आमगेलो वयता थंय कळ्ळें. आनी हें फ्री कशें न्ही, लागीं आसा म्हणून हांव येयलें. हय, तो अशें करता तें अशें बरें म्हाका दिसता कळ्ळें. आनी अशें मोठेपण बी ना. आमगे घरा सुद्दां येयल्लो तो पुष्कला वाड्या वयली न्ही आमी. कोरोना पूण आयकोन म्हाका बरें दिसलें, लागीं आसा न्ही हांगा अशें म्हणून हांव येयलें. केन्ना जातालें म्हाका कांयच खबर ना, पूण हांव पयलीं खेप येयलो. म्हाका दिसलें एक कोणाच्यान एक दोळे चॅक करताले जाल्यार पयशे आसना न्ही. हे कॅम्प आसा म्हळ्यार कोणा कडेन पयशे ना, पयशे आसा पूण मनशा आधार आसना. पूण हें फ्री म्हणटकीर कोणी येता आनी आपले दोळे चॅक करून वयता आनी तेजे वयल्यान लोकांक सगळ्यांक फायदो मेळटा. आनी तेणें हें दवरलें तें एकदम म्हाका बरें दिसलें. फक्त म्हाका मरे दोळ्यांचो दीस पडना, कित्याक पयशे आमगे मरे जोडपाक कोण ना, फक्त एकूच घोव म्हागेलो एकटोच जोडटा. आनी भुरगीं आसा म्हणल्यार तो मातशें चिंतालो तो खूब बरो ना जालो. मग तेंका लागून पयशां लागून मातशें त्रास जाता रे बाबा, एकटो जोडून. आनी आमी भाड्यान रावता, आसा घर आमगेलें पूण काकुमडे भाड्यार रावता आमी. मागीर आतां त्या भाड्या आमी पयशे दिवपाना, तो एकटो कितें करतलो, ताका मातशें त्रास जाता रे बाबा आमकां. इतलें खबर पयशां खातीर मातशें त्रास जाता. चेडो मोलाल तूं यो वच मोलाल, म्हाका खबर नासली. चेडो म्हाका घेवन येयला ना, हांव गेल्लें हॉस्पिटलान वयतालें. पयशां जायना न्हू रे बाबा, बजेट बसना न्हू. फुकट हें मेळटा तें पळोवपा जाय न्हू. पूण आधार कार्ड जाल्यार हें करपा न्हू अशें. आतां हांव तें फ्री आहा म्हणून येयला, नाल्यार हांव हॉस्पिटलाक वचपा आहलें. हांगा फ्री मेळटा न्हू, ताका लागून पयशांनी काय जायना न्हू रे बाबा. पयशे तो थोडे जाय 3-4 हजार पडटा वकलाक. चेडो मोला मा तूं हांगा यो म्हणून हांगा येयल्या. म्हजें नांव फ्लावियन फर्नांडीस, हांव गांवान शेलवणचो. आयज खरेंच काळजाक एक भरपूर उमेद कशी भोगली, कित्याक हो एक खरेंच एक बरो एक प्रोग्राम. कित्याक लोकांक नजर दिवपाचो जो विचार बाब आयज अमित पाटकरान जो कुडचड्या वयल्या लोकांक दिवपाक केला, हो एक खरेंच एक बरो प्रोग्राम जावन आसा. आनी म्हजी एक विनंती सगळे कुडचड्या वयल्या लोकांक ह्या प्रोग्रामाचो बरो उपयोग तेणी करचो. म्हाका दिसता की लोकां तोंडांतल्यान आयकलां तेजे प्रमाणे बाब अमित पाटकर हेका जायतो मोग हेल्थ सॅक्टराचेर आसा. भाशणांतल्यान हांवें आयकलां की तेणें म्हळां की कुडचड्यार ज्या टायमार हेल्थ सेंटर नाशिल्लें तेन्ना तेंच्या घरान, आतां ऑलरेडी 3 जनरेशन जालीं, तेंच्या घरान एक PSC एक सेंटर आसलें. तें उतर आयकून काळजा मातशें बरें दिसलें. ना कितें आसा, आयज हो वायब्रंट कुडचडे आनी मातोश्री सेवाधाम हेजी जोड पावलान हो कॅम्प हांगा आयोजीत जाल्लो आसा. आनी हो कॅम्प आमी प्रत्येक बुधवायज वयतले. हेजो आमी काँग्रेसीचो हांव ब्लॉकाचो अध्यक्ष ह्या नात्यान आमचे काँग्रेसचे जितले पदाधिकारी आसा हे लोकांची सेवा दिवपाचें आमी हांगा काम करतले. आनी सांगपा म्हणल्यार ही बरी गोश्ट. लोकांक आज कितें आसा, प्रत्येक गॅजेट्स भरपूर यूज करतात लोक. मोबायल जावं टॅबलेट्स जावं टॅब ते मागीर लॅपटॉप्स, कंप्युटर्स. आनी कोविडा काळाक स्टडीज सुद्दां सद्या ऑनलायन जाल्ली कामां कारणां लागून खुबशे आज दोळ्याचे दुयेंस लोकांक जाल्ली आसा. म्हणून ते एक आयडेंटिफाय जातले हेजेर कॅम्पाच्या दृश्टिकोनान.
आनी तेजेर वखदय करपाक लोकांक बऱ्या पडटलें. ज्या टायमार जें तें आयडेंटिफाय जालें जाल्यार तेजेर वखदय लोकांक घेवपाची खूब बऱ्या पडटलें. आनी एक बरी सुविधा अमित पाटकर हेणे आज लोकां पर्यंत आज एक दिल्ली आसा. लोकांच्या आरोग्याची काळजी ही प्रत्येक भाशणां मुद्दम सांगलें आहा. तेगे प्रत्येक स्पिची भितर एक हेल्थाचो विशय म्हणटा तो आसताच. आनी कुडचड्यार आज सद्या हेल्थाचो एक मोठो इश्यू जाल्लो आसा. कित्याक कोविडा काळांत जी परिस्थिती आमच्या लोकांची पळयली ती भयानक आसलेली. तो विचार केल्यार भंय दिसता. म्हणून तो वेळाक आनी आज आमी रावपाक वताय ना. कित्याक तेजी पयलीं सगळी सोयी जाल्यार लोकांक एक बरी गोश्टी म्हणून आमी आज तेजे बरोबर आसा. आणि हो सगळ्या बुथांचेर जातलो. सगळी बुथांचेर जातलो. जे जाग्यार लोकसंख्या चड आसतली, लोक गर्दी जाली त्या जाग्याचेर आमी 2 दीस सुद्दां हो हें करतले. पूण तो कॅम्प सारको ऑर्गनायज करतले आमी. हेजो आमचो एकूच हेतू आहा की ह्यो सगळी सुविधा ती लोकां पर्यंत सारकी वेवस्थीतपणे पावपाची. कुडचडे मतदारसंघातील सर्व 47 बुथांवर हे मोफत नेत्र तपासणी शिबिर संपन्न होणार आहे. 5 डिसेंबर पर्यंत ते चालणार आहे. या शिबिरात डोळ्यांची तपासणी केल्यानंतर तात्काळ तिथल्या तिथं चष्मे देण्यात येणार आहेत. त्याचप्रमाणे ज्यांना मोतीबिंदू शस्त्रक्रिया गरजेची आहे अशांची शस्त्रक्रिया मोफत केली जाणार आहे.